प्रेस द लॉर्ड. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा. खेरीज भाशेन सेंट जॉन द बॅप्टिस्टच्या जिविताचेर जर आमी नजर मारता जाल्यार सेंट जॉन द बॅप्टिस्टची जिवीत आमकां जायते शिकयता. पयले स्वातेचेर सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट ह्यो खेरीज भाशेन देवाची उतरां पुरी करणारो एक प्रवादी जावन आसलो. तशेंच खेरीज भाशेन जर आमी पळयता जाल्यार तेच्या जिवितान तर तेणी केन्नाच लागीर वा सोरो आपल्या कुडीन तेणी स्विकारूंक ना, आपल्या कुडीन तेणी घेवंक ना. आपली कूड पवित्र आत्म्याच्या वरवीं तेणी नेटयल्या. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच आनी एक गूण ज्या वेळार आमी बायबल वाचता, जॉन मॅथ्यू चॅप्टर 14 आमी पळयता जाल्यार थंय आमकां आनी एक जॉन द बॅप्टिस्टचो गूण दिश्टी पडटा आनी तो म्हटल्यार सता पासत आपलो जीव दिवप. जॉन द बॅप्टिस्ट ज्या वेळार हेरोदाक सांगता तूं तुज्या भावाच्या बायलेक घेवन आसा हें सारकें ना, आनी त्या कारणाक लागून जॉन द बॅप्टिस्टाक मरण स्विकारूचें पडटा. पण सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसा ह्या जिवितान सत स्विकारून चलप. जो कोण मनीस ह्या संवसारान सत स्विकारून चलना तेका सर्गीचे रास केन्नाच मेवना. जॉन द बॅप्टिस्टच्या जिवितान तेणी सत स्विकारलें आनी सत दुसऱ्यांक कळीत केलें. तेचो गुन्यांव कितें जावन आसलो तेणी सत सांगलें. आयज जायते भाशेन आमी सताक स्विकारना ना. आमी आमच्या फायद्या पासत पवित्र पुस्तकांतली उतरां पासून आमी फट कितें ठरयता आनी हें चुकीचें आसा, हें रॉंग आसा. जर जॉन द बॅप्टिस्ट एक प्रवादी आसलो आनी त्या प्रवादी वरवीं आमच्या जिवितान जायतें मेवलां जाल्यार ही पासून एक बरी वस्त आमी शिकोवंक जाय. ती म्हटल्यार पवित्र पुस्तकाच्या सता पासत सदांच आमी झुजोंक जाय. दुसऱ्या लोकांक बरें दिसो वा नाका दिसो, जशें पवित्र पुस्तक आसा तशें जिवीत जियोंक जाय. कित्याक जॉन द बॅप्टिस्ट तसो जिवीत जिवंक शिकला. आमेन. गॉड ब्लेस. थँक यू जिजस. ह्या दिसा पासत, ह्या वेळा पासत, ह्या भुरग्यां पासत सर्वीस कर देवा. चिकोन देवाची उतर आयकतान सर्वीस कर देवा. सेम ग्रेस आनी सेम एनॉयंटींग आमी डिक्लेअर करता तांच्या जिवितान. आनी जॉन द बॅप्टिस्टचें जिवीत जशें सतान आसलें तशें पवित्र पुस्तकाच्या सतान ती वाडप आमी मागता. आमेन. गॉड ब्लेस.